फूल साझी में धागा ढोल खाऊे पड़ी कुरपा जोड़ सोमिया सुमोरे साझी कृपया मोदी दाठो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नाव फी आमेन. आमच्या स्मिय जेजू ख्रिस्तची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्म्यासो एकवट तुमचे सोफे असो तुमचे सोफे असो. एकुटम जाऊन एवख्रिस्तचे बलिदान आचरण करूंक फाटल्या हप्त्यांत सोमियान आमचेर वतरल्या सर्व कृपे बेसांवाक अर्घां दिवंक आमी एकठांय जाल्यां. आयची देवस्तुती गोवांच्या आनी नेराच्या ओपारी मुखांतर आमच्या जिवितांत आमी बऱ्या आनी वायट असंगता जियेवंक आसा. असली जिणी आमी जियेत आसतना वायटांतावन आमी प्राभाव जायनासतना जेजून शिकयल्ल्या शिगुणांनी आमची जिणी जियेवं आमची जिणी बांदून हाडूंक मात्र न्ही आमच्या समाजेंत बरो गोवन जावन आमच्या फिरगजेंत बरो गोवन जावन हेरांच्या जिवितांत प्रभाव घालूंक आमकां आपोवणें दिता. देखून येवक्रिस्तचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमच्या समाजेंत आमच्या फिरगजेंत बरो गोवन जावन हेरांक आमी कुमकेचे व्यक्ती जावन जियेवंक जैश करपा आनी आदार आमी मागया. आमी आमच्या जिवितांत ह्या संवसारी जिवीत जियेत आसतना जायते पवटी वायट आतावन आमी प्रभाव सड घेतला. देखून हे येवक्रिस्तचें बलिदान भेटयतना देवा कडचे आनी एकामेका कडचे बोगसाणें आमी मागया. संगता आमी म्हणया हांव पत्की सर पदवीधरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट कदरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोगण अपराध ह्या पासून सदां संकार करी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागी विनंती करात म्हण प्रार्थन मागता. सर्व पदवेदार देव आमचे काकूत करूं आनी आमचे पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितां पावोवन. आमेन. Good.
देवा पोसखी आणि शांती ताचा इष्टां सोसारी सर्व स्फोरा देवा सर्गी चाराया सर्व भेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका कणवळे बापा तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल तुझ्या कृपेच्या देण्यांनी तांकां अधिक अधिक बर बवर्तान बुरभूषण आनी मोगान तांकां उर्बेवन कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जाग्रत करून दवर हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड सलयता सस्नाच्या सस्नाक जणवयाच्या पुस्तकांतले वाचप. कित्याक सगळ्यांची जतनाय घेतलो तुजे भायर दुसरो कोणूच देव ना. तुवें आनी ती न्याय निर्णय करूंक न्हय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याच देवा मुखार रुजू करून दाखोवची गरज ना. कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितीवनपणाचें मूळ सगळ्यांचेर तुका आसा तें धनीपूण तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता. लोक तुजे सर्व पदवेदारपण मानून घेना तेन्ना तूं तुजी सकत दाखयताय आनी ताची वळख आसुनी उद्धट्टपण दाखयतल्यांक तूं शिक्षा लायताय. पूण सक्तेन तूं भोव व्हरतो जाल्यारय मोवाळायेन तूं नीत करताय आनी व्हड दयाळायेन आमचेर अधिकार चलयताय. कित्याक तूं तुजे खुशे प्रमाणे तुजी पदवी दाखोवंक सकताय. असल्या वेव्हारा वरवीं तुवें तुजे परजेक शिकयलें. प्रामाणीक मनशांनी दयाळ आसूंक जाय म्हूण तांकां दाखोवन दिलें. पदकांचें पराजीत करूंक तूं तुज्या भुरग्यांक अवकाश दिताय म्हूण तुवें तांकां भरवसो दिलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. देवा दुलो बानी कणवाळो तू देवा दुलो बानी कणवाळो तू देवा दुलो बानी कणवाळो तू कावलो मारतेल्या थंय दया मायेन भरलो म्हज्या मोगा कांदी सर्वेस्पोरा म्हजे खालते विणोणेक जाती तू देवा तू
नामान करूंक सर्व राष्ट्रां मुखार सरतली तुझ्या पायां पडून तुझे नाव वाकणतली कित्याक महोन्न आनी महात कार्या चलयता तूं एकलो वय तूं एकलो दे सैभाग दयाळांनी काकुळती सोदे लांब सस्निकाये सोदे सदा दयाळांनी विश्वासी तू तर म्हाका धडकन पळे म्हजी दया कर दुलो पाणी कणवळो तू देवा दुलो पाणी कणवळो सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वासाप भावा भयणीनो आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणांव जाल्ल्यान उतरांनी उच्चारूंक जायना तें आत्मोच्च आमच्या खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता आनी आमच्या अंतस्करणाचे गूट जाणा आसा तो देव आत्म्याची खुशी कितें म्हूण जाणा कित्याक आत्मो देवाचे खुशेक सरी जावन देवाच्या खाशा लोकां खातीर देवा लागी विनंती करता देवाचे उतर हे देवाचे वडो उपकार बापा सरकारी संसाराच्या धनिया तुकार गांधीता कित्याक सर्गींच्या राज्याचे गोट तुवें लारां खूब ते केल्या सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसून तुमचे सोफे आसून मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका सोम्य जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली सर्गींचे राज्य अशें म्हण येते एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी वंपले पूण सकट न्हिदोन आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर ओंपून गेलो पालवी फुटोवन कणशी येताना नेरी दिस्तीक पडलो तवळ दनियाचे वावराड येवन ताचे लागीं म्हणाले दनिया तुज्या शेतांत तुवें बरें बी ओंपलें न्हय तर तातूंत नेर खंय धांवन आयलो दनियान जाप दिली एक दुस्मानाचें काम जाय जय हें तर आमी वचून तो हुमटून काडन रास घालुवे म्हणून वावराड्यांनी ताचे लागीं विचारलें तो म्हणालो ताका नेर बुड्डिताना सांगात आसा तुमी गोंय उमटेशात लुवण पर्यंत दोनी सांगातां वाडोवंक सोडा लुवणे वेळार लुवतेल्यांक हांव सांगतलो पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्यांत लावंक पेंडियो बांदा उपरांत गोव म्हज्या तुप्यांनी बरा देवाचे उतर हे वखली तुका ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्त दे मोगाच्या भवनांनी भयणीनो एक दीस एकलो मनीस वाटेर चलोवन वेता आसतना ताका एक वज्र मेळटा
ताच्या धर्मीक नियमा प्रमाणे खंयची सुकोवन पडली वस्त तांकां मेळत जाल्यार ती वस्त काण घे जाय आनी लोक खंय वस्तू मेळटा गी थंय वचून तीन वेगवेगळ्या संदर्भांनी ताणें विचारूंक जाय आसलें ही वस्त कोणाची. ताच्या उपरांत मात्र कोणी ती वस्त काण घेवंक मुखार येना तसो वारीस जर मुखार येना जाल्यार ती वस्त ताची कर्ण घेवयेत. आतां हो मनीस चिंता हे वज्र भोव आमोलीक मोलादीक ते म्हाका जाय ते हांवें काण घे जाय ही जावन आसली ताची आशा. देखून तो चिंता हांव एक राती मोद्याने राती वेता आनी खंय लोक कूड जाता गी त्या जाग्यार वचून हांव विचारता ही वस्त कोणाची. पयल्या दिसा तो गेलो हळू ताळ्याने तो विचारता ही वस्त कोणाची आनी पाटी येता. दुसरो दीस आनी तिसऱ्या दिसा तो वेता आसतना एकलो जन आयला तावन पळयता आनी चिंता ह्यो कितें हांगासर सांगता. देखून तो ताचे लागीं वचून विचारता तूं कितें सांगून आसलो ही. ह्या सवालाक तो जवाब दिवन म्हणटा तुका हांवें सांगची गरज ना. म्हजे धर्मीक नियम कितें आसले ते हांव पाळनायलां. बरें आनी वायट हर एका व्यक्ती थंय आसा. बरें आनी वायट ह्या संवसारी आमी जियेत आसतना हर एका व्यक्ती थंय आसा मात्र न्ही ते आमी फूड कर्ण मुखार वचूंक आसा. असल्या परिस्थितींत आमचो मनोभव कितें असल्या परिस्थितींत देवाचो मनोभव कितें म्हणल्या विशयांत आयची देवस्तुती आमकां स्वस्थ विवर दिता. आनी आमी कशें बरें आनी वायट फूड करियेता आनी देवा बरी आमी कशें शेगूण आनी वाडी येता म्हणल्या विशयांत आयची देवस्तुती आमकां सांगता. देखून आयच्या देवस्तुतेचो संदेश जावन आसा बऱ्या शेतांत नेरांतावन आमी प्रभावीत जायनासतना बरो गोवन जावन जियोंक आनी हेरांक उपकाराक पडचे तसले आनी उपकारी न्ही पूण उपकाराक पडचे तसले व्यक्ती जावन जियोंक आयची देवस्तुती आमकां आपोवण दिता. आयच्या सुवार्थेचें तर वाचोवप आमी काण घेवया आनी ताचे वयर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. जेजू एक सगळें कळचें तसलें एक उदाहरण दिता. गोव आनी नेर आमच्या गांवांनी आमचे गादे आसात भात ओंपूंक गांवांनी वेता. जेजूच्या त्या गांवांत गोव ओंपतले आनी त्या गाद्याचो धनी मालाक वचून बरो गोव ताच्या बऱ्या शेतांत ओंपता. आमी हर एकल्यांनी गोव पळयले आमच्या घरांनी तो वापरतो पूण नेर थोड्यांनी मात्र पळयलो जावं पुरो हेरांनी पळोवंक ना. इंग्लिशान ताका डॅर्नल म्हणटात आनी आनी एक नांवूय ताका आसा फॉल्स वीट म्हणून आपयतात. हे गोवा बरींच वाडटा गोवा बरींच जड जाता वाडोवन फळ दिता आसतना मात्र तूं गोवंगी या नेर म्हणलें कळटा. एकाच बऱ्याशा शेतांत वाडतात बरो ईट सांगता ते काण घेतात पूण फळ दिताना मात्र वेगवेगळें फळ दिता. गोव हेरांच्या उपकारा पडटा आनी नेर कोणाच्याच उपकारा पडना बदलाक ते उज्यांत घाल लासता. ते आतां जेजू ही ओपार आमकां सांगता आसतना सर्गींचे राजी अशें तूं म्हणटा बरे व्यक्ती आसात आनी वायट व्यक्ती आसात. असल्या संदर्भार आमी जियेत आसतना आमचो मनोभाव कसलो आमी केदींच वायटांत रावन प्रभावी जायनजो ताच्या बदलाक बऱ्यांत रावन प्रभावी जावन आमचे जिवीत आमी बांदून हाडूंक आसा म्हणलें तो स्पश्ट करता. हांगा ताचे साकर येवन जेजू लागी म्हणटात दनिया लागी म्हणटात दनिया तुवें तुज्या शेतांत तुजें शेत आनी तुज्या शेतांत तुवें बरें बी ओंपुल्लें आनी त्या शेतांत आतां नेर किरलोन आयला तो आमी वचून काडया गी. पळया साकराचो मनोभाव तें काण्ण नास करया आनी गोवाक मात्र बऱ्याक मात्र वाडोवंक सोडया. पूण धनी म्हणटा नाका ते व्हड जावं दी वाडोवन दी आनी ताच्या उपरांत निमाणे दिसा ते केदाळ सुकोन येता गी तो व्हळ आमी काडया विंगड विंगड करया.
हंगासर थोड़ी राजवीक संवाला या दिसपोटी संवाला आमच्या मोती दूब जाता ती आणि ती आम्ही विसारी येते धनी वाईटाक एक सपोर्ट करता गी कित्याक थंयसर सूख घडतात आसा तरी कित्याक धनी ताका शिक्षा दिना धनी पक्षपाती गी हे सवाल आमकां उद्देता आमी चलते जिनी तेंस सवाल आमी धनयाक विचारता उणें हांव बरें करता आनी एकलो वायट करता तरी वायटाक बरें जावनूच येता हांव करगोनूच आसता कित्याक हाका सगळ्यांक जवाब आयचें पयलें वाचप किर्तन आनी सुवार्थेचें वाचप दिता आयचें पयलें वाचप म्हणटा म्हज्या भुरग्यांनी तांचें पातक वळखून पाटी येजई ताचे खातीर हांव शिक्षा दिना आनी किर्तन म्हणटा आमचो देव दुलोब आनी कणवळो म्हणजे किदेंस पातक केल्ल्यांक शिक्षा लावंक तो पयस आयचें सुवार्थेचें वाचप म्हणटा आमचो देव सोसनीक ह्याच कारणा खातीर तो आमचे परिवर्तनाक राखून आसता केदाळो हो मनीस परिवर्तन जायते केदाळो हो व्यक्ती पाटी येते आनी हो जावन आसा देवाचो वर्तो गूण देखून आमी म्हणटा आमचो देव काकुळटीचो देव आमचो देव शिक्षा लावनचो देव न्हय केदाळे आमी सूख कर्न पाटी येता जाल्यार वेचीक पुता बरी वेचीक बापाय बरी आपल्या पुताक चोखाण घेवंक तयार आसा तर मोगाच्या भवनांनी भयणीनो आयचें वासप आमी वायट केलें तर आमचो मनोभाव कितें आमी कितें लिसांव आपणाव येता आमी कितें हातूंतल्यान शिकयता आमचें जिवीत कशें आमी रुपांतर करी येता तीन संगत्यो उडास दवरया पयलें जावन आसा बरें आनी वायट आमच्या जिवितांत आसा हाचे मोदें आमी जियोंक शिकयचय खंयचें बरें आनी खंयचें वायट हें आमी पळयचय दुसऱ्यान सदां नितीक बऱ्याक केदाळाय जैत आसा नेर बरें त्या गोवा गल्लो ईट ओडता बरें जाता जड पूण निमाणें कितें जालें धनी तें भेणता आनी वर्ण उज्यांत लासता दुसऱ्या तिमोतीक बरयलेल्या पत्रांत सां पावल म्हणटा आपली कोण म्हणून सर्वेस्पराक जाणा हांव कोण म्हणून सर्वेस्पराक जाणा देखून म्हजें न्यायनीत तो कर दिता जर हांव सतांक विशयांत चलता जाल्यार सतां कुशीन हांव चलता जाल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक कळीत आसा देखून हांवें केदींच बियेजय म्हण ना आनी देवाक हांवें सावल करीचय म्हणून ना आनी तिसऱ्यान जाका चड दिलां ताचे तावन चड विसारतले सां पावलो कोरिंदकारांक बरयलेल्या पयल्या पत्रांत तिसरो अध्याय नव्या वळींत म्हणटा आमी देवाचें शेत म्हणजे आमचें थंय बरें बी वंपलां ल्हानतावनूच आमकां क्रिस्त भावार्थांत वागयलां तो सुभावार्थ आमी वाडून येत आसतना जिवो दवरूंक जाय आमी बरो घोव जावन हेरांक मात्रिणी आमच्या फिरग जयंती दाखोवंक जाय आनी हेरांच्या उपकाराक पडचे तसले व्यक्ती जायचय तर आयचें हे येवकारिस्ताचें बलिदान आमी भेटयत आसतना जेजू आमच्या काळजांत येता हरी एकल्यांच्या खंय सरी आमचे ते नेर आसा जाल्यार ते खाण उडोवचे खातीर बरो घोव आमचे काळजांत ओमचे खातीर जेजू लागी आमी मागया आनी बरो घोव जावन आमच्या समाजेंत आमच्या कुटुंबांत आमच्या फिरग जयंत बरेपण करूंक आमी प्रयत्न करया उबी रव्या आमचो बाबर्त आमी विचारुया आमची सर्व मागणी सर्वेस्परा देवा मुखार दवरया आमच्या चलत्या जिवितांत कितें सर्व गरजो आसा त्यो आमी दवरतना ताचो आदार बाबर ताच्या प्रार्थना मुखांत आमी मागून घेवया मोगळा बापा
पवित्र सभेचे मुखेले जाऊन आसच्या पापा साहेब बिस्प याजक आणि धर्मिकांनी ह्या संसारी शेतांत बरें फळ जोडूंक वावुरचे प्रामाणीक वावरडी जाऊं दीत म्हूण मागता हांव। बापा आमची मागणी आयक। आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी लोकांच्या आणि राष्ट्राच्या बरेपणा खातीर वावरूंक तांकां तुज्या उजवाडान बर म्हूण मागता हांव। बापा आमची मागणी आयक। आमच्या कुटुंबांत पिडेस्तांची प्रायवंतांची मोगान सेवा करूंक आमकां कृपा दी। फिरगजींत आमच्या सेवे मरिफात बरे फळ दिवचे क्रिस्ताचे पाटला उदारी जावंक आमकां कृपेन भर म्हूण मागता हांव। आमच्या भुरग्यांक आनी युवा जाणांक बरे जाणवायेन शेगुणांनी वाडोवंक कृपा दी। हे समाजेंत बरो गोवन जावन जियोन बरें फळ दिवचो फुडार तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव। येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारे हजर जाल्ल्या आमी तुजे दैवीक सत्तेचेर पातयेवन तुज्या अपरिमीत मोगाचो अनुभव करन वायट सांडोवन बरेपणाक वेंगोवंक आमकां बळान भर म्हूण मागता हांव। आमच्या खासगी गरजां खातीर आमी मागया। ह्या दिसांनी कोरोना पिडा सोडून तूं वेता। आमच्या सकुटुंबाचे संदे ह्या पिडेक बली जाल्यात, ह्या पिडेक ओळख जाल्यात, कश्टान आसात तांचे खातीर आमी मागया। दैवीक वयस ती पिडा बेगीन गूड करूं दी म्हणलें आमचे मागणे जावन दी। परगांवांत आमचे भाव भयणी वावरकर आसात, तांचोय उडास काडया। कितें आसात ते सर्व तूं स्विकार कर आनी आमकां आमच्या जिवितांत कितें गरज आसा तें हरये की तुज्या पुता जेजू मुखांत्र तूं आमकां फव कर ही आमी मागता हांव क्रिस्तां आमच्या सुमया वरवीं। आमेन। म्हज्या भाव भयणीन म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मनतात आसलें सांव म्हूण म्हाका सर्वेस्परां आदी म्हाका वेगवेगळ्यो बलयो तुका भेटोवंक तुजे परजेक तुवें फरमायलें त्यो सगळ्यो आतां संपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें संपूर्ण एक पावयलय तसो जेजूचो यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन ओंपतावन तो दयेन तूं मानून घे आनी जशें पूर्वी आबेलाच्या देण्यांचेर तुजे आशिर्वाद तुजो आशिर्वाद गेलोय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती सोमेज तांच्या चडवणेच्या फायद्याची जावं दी क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळसांव उबारुया आमी सर्वेस्पर देव उबारता
सर्वेश्वर आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशे आम्ही करूं फावो सर्वेश्वर पवित्र बापा सर्व पदवेदरानी ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासूं पदकी मनशाची दया करून ताणे अहंकार मर्येतावन जल्म घेतलो कुर्साचे मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतले पुनर्जीवन जावन ससनाचे जिवीत आमकां दिले देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां संगती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतर गायतां बापा क्रिस्त पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जरीन तुझ्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता सावती आमकां आमच्या सुमयेन जेजू क्रिस्तची खूण आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसून समर्पूची तेच परेच्या वाणजत असताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नोफिया आनी ससनय करोरचे हे रगत पातक्यांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशां बसोत ते बरोवतले हे म्हज्या उगडासा करात बवर्त सो गोट पर गटू फ्यान सुम्या जेजू तुझे मरण आमी बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी ही चडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकचाई कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करी आनी फ्रांसीस आमचे बगियेन बापा जेराल्ड आयजक आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे ह्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणासो बरवसो दवरून मेल्या ते ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर
आम सुमेसाचे दयाकर म्हण आम्ही मागता हूँ क्वार मरिये देवाचे माये संगती तिचो पती भगवन सुसे भगवन धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगतां तुजी महिमा गावूंक आमकां फव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तई पवित्रत्मेचो एकपणान सर पदवेदार बापान सर्वंदननी वैभव तुका सस्नाच्या सस्नाक आमे आमच्या सुरवंदराचे आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन संगता आमी म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज येऊ तुजे कुशे सर्गा जाता तशी संसारांत जावं आमचो दीस करतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बघूस आनी आमकां दंडान पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार देय करून ह्या जिवीत ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्तची येणे बुरवोश नेत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार ककुळतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतली वाटय सुमये जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बवर्ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी रजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सुवाय आसूं तुमचे म्हाका सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जीवनाक आपण लबल्ली आम्ही सर्व सुभागी मोगाळा जेजू तूं भोवपवी सक्रामेतान खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पात येता सर्व वस्तू प्रासड हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू हे घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसाद्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेगून धरता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदींच हांव वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन Oh, no.
तुयं देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर माया मोगाचे दिस्त जगाले सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोरलें तरांतले पातकें जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपतात असले नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसून तुमचे सोफे आसून आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रोत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालून वसून यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धरतां देवाचे वोट गुरुवेन देवर आमकां आमचे देवा आमच्या अंतस्मरणांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र रत्नाचे नावी आमेन.